कोई नहीं लिहिलं आहे ते बरें आता हें कोण तरी घातलें पेपरार नांव आमच्या कुडचडे पेटयला ओके सो आमी कितें म्हणटा एटलिस्ट कोणें घातलें तांकां तरी विचारपाक जाय बाबा हें व्हड बिजनेस तुमी घातला कित्याक मायनर इनवॉल्व आसा ड्रग्स आसा मायनर इनवॉल्व आसा सो दीस इज अ व्हेरी सिरियस टॉपीक इफ दीस टॉपीक इज ट्रू न्ही पुलीस नीड्स टू गो इन डेप्थ ऑफ इट तुम्ही कितें तरी सो मोठो तरी कंप्लेनंटा रावनासतना सो मोठो तरी कितें एक्शन घेवन तुमी तुमची थोडी कितें इन्क्वायरी करपाक शकता काय म्हणून कित्याक सी इट इज नॉट वन काल त्या एक पेपरार आयिल्ले ताजेर 16 लोक आले म्हणजे 16 चलयांनी म्हणून आयला आनी मे बी मोर म्हणटा तो सो इफ इट इज 16 आनी इतली जर चड जाल्यार दिस विल बी अ बिग रॅकेट दिस कॅन बी लायक मध्य प्रदेशा एक फावटी जाता कित्याक हें न्ही पयलीं साहेब आमी हें पयलीं पळयलां कितलींश्या वर्सां पयलीं आमी कुडचडेकारांनी हें आमी दीस भोगल्या सो हें परत रिपीट जायना भायर सरले आमी कळ्ळें न्ही सो परत हें अशें पयलीं केन्ना तरी जाल्लें कळ्ळें न्ही आनी म्हणजे जाल्लें पूण परत आमचे हाजेर येवपाक जायना हय मातशें डीप वसा मातशें ड्रग्स आनी दोनूय आसा सो मायनर्स सो we should be very serious about it. मेन म्हळ्यार मायनर ना दुसरें म्हणल्यार ना आमकां जितली इन्फॉर्मेशन मेळ्ळ्या न्ही अशें आयकुपाक येता की ते मायनर लोक आसा तांच्या फॅमिलीचेर प्रेशर येता हय सेटलमेंट जालो ना तुमी न्ही तुमचे पयलीं ना पयलीं खंय तेजेर आमकां सारकी खबर ना ना आनी दुसरें म्हळ्यार कितें मातशें न्ही म्हळ्यार वॉट दीस इज माय इन्स्टिंग करेक्ट मी इफ आय एम रॉंग इफ देयर इज समथींग न्ही कोणाक घातला ताका खबर आसतलें बाबा कितें नांव बी कोणालें घालूं नाका कॉन्सिडराचें दीस इज लायक वॉट एवर इट इज बट नांव पेड्याक कितें जाता आज आनी हाजेर आयला भगवंत काय तर आयला दिसता म्हाका स्ट्रेट कुडचडे म्हणून येता कुडचडे सो इट इज फोकस्ड ऑन कुडचडे एंड सर्टन पर्सन ऑफ कुडचडे कॉन्स्टिट्युएंसी एंड दॅट टू अ लोकप्रतिनिधी रिप्रेझेंटेटिव्ह So this is a serious topic. That is what we feel. The people is that when victim आसा तांचेर pressure येता not to go to police station. So that should not happen. This is very bad for society. This is very bad for society. See, लोकांक confidence आसता police stationार वचपाक. If this kind things are happening, it is very bad for our society in future also. But police केन्ना act करपाक शकता जेन्ना कोण तरी येता. So जर पुलिसाक कंप्लेनंटा police stationार येवपाकच दिना पुलीस म्हणून कितें करतले? So the gap आसा ते मातशें from your side if you can give some security yeah please request करपाक आयिल्ले कितें वाडपाक जायना हें काबार जावपाक कितें आसा कित्याक मायनर सिंगल पॉसिबल आय विल गो टँकर पुलीस स्टेशनार येवपाक भंय दिसता हय डेफिनेटली ना लोकांक सेफ कशें आसा म्हळ्यार थोडी चलयो बिल्यो कोण आसा न्ही गरीब आसपाक शकता सो तांचे बॅकअप काय ना सो तांकांय कितें आसा बाबा पुलीस स्टेशनार आयली आमी आनी फाल्यां समज जर तेंच्यांनी कोणें कितें केलें जाल्यार तांचे आवय एक 14, 15, 16 वर्सां भुरगीं म्हणल्यार तांची आवय बापूय कितें आसतली आवय बापूय कामां वता आसतली सो फाल्यां जर आवय बापायक त्रास करपाक लायल्यार कितें करतली कितें आसल्यार सी दॅट हय प्लीज सर मातशें हें करया तें ओके वी हॅव हाय होप्स फ्रॉम यू तुमकां मेळूना केन्ना पूण तुमचें खूब आयकल्लें दोन दीस जाले मरे पेपरार एक कितें तरी न्यूज घातता आनी त्या न्यूजा लागून आमकां खंयच्यान फोन येता की कुडचड्यार कितें तरी एक सेक्स स्कॅन्डल जाला आनी कितें तरी म्हळ्यार कोण तरी कावन्सिलर आसा लोकप्रतिनिधीचो कोण तरी भुरगो इनवॉल्व आसा हें तें सो आमी PIक मेळपा आयिल्ले की बाबा हें प्रकरण कितें काय म्हणून जर प्रकरण खरें आसा जाल्यार इन डेप्थ वचून ताजेर इन्व्हेस्टिगेशन सारकें जावचें आनी जर समज हें सारकें ना जाल्यार ही जी रुमर कोणें स्प्रेड समज ही रुमर जाली जाल्यार स्प्रेड केला ताजेर कितें एक्शन घेवची म्हणून PIक सांगपा लागून आमी आयिल्ले सो आतां पळयलां की कसले बाकीचे म्हणजे पाडे कामां कुडचड्याचेच नांव येता आनी बदनाम जाता इल्लें करून सो तुमकां कितें सांगपाक सोदता तुमी हें सगळें सद्या परिस्थिती जर पळयली न्ही म्हळ्यार अशें दिसता की केन्ना एक दीस सुखान न्हिदपा मेळना आज हें ना जाल्यार फाल्यां तें आतां हें खंयचें नाशिल्लें वयर आयलां आनी जालें कितें हो दीस आतां फर्स्ट टायम आयलोच न्ही हें आमी पयलीं एक फावटी केन्ना तरी भोगलां आनी आमचे तकलेन आसा तें
सो तो फोबिया आमच्या मनान अजूनही आसा बाबा असली कितें जावची न्ही म्हणून. सो ताका लागून हें वाडपा नाका म्हणून आमी हांगा PIक अपील करपा येयल्ले. सो फाल्यां हें खंय जर आसा हातूंत भितर जर कितें ट्रूथ आसा तें हांगाच काबार जावन हाजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावचें. आनी आमच्या कानार अशें पडटा की आतां लोकांक कोण विक्टीम आसा तांच्या फॅमिली बी धमक्यो वता म्हणून. सो आमी PIक सांगपा येयल्ले की बाबा जर धमकी वता जाल्यार पुलिसांनी ते कोण विक्टीम आसा तांकां प्रोटेक्शन दिवचें. आनी हांव जर कोण विक्टीम जर ही न्यूज खरी आसा त्या विक्टिमा आनी तांच्या फॅमिली हांव सांगपा सोदतां की तुमी पुलीस स्टेशनार येवपा भिनाका, आमी तुमचे बरोबर आसा. भिनासतना या. तुमकां जर कोणी धमकी दिता जाल्यार तुमी आमकां फोन करून आपया आनी त्या धमकी दिता ताकाय सांगा की तुमी आमची फॅमिली हे कुडचडेकार जे सगळे आसा ती आमी कुडचडे म्हळ्यार एक फॅमिली. एकल्याक धमकी दिवप म्हळ्यार ती धमकी सगळ्यांक गेली अशी जाता. सो खंयची एक कोण विक्टीम आसा तांच्यांनी भिवपाची गरज ना. आमकां येवन मेळना जाल्यार तुमकां फूल सेक्युरिटी दिवपाचें. फूल कितेंय जावं तें कसली सेक्युरिटी जावं कसली सेक्युरिटी कितेंय म्हळ्यार कसली सेक्युरिटी दिवपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आमची आसतली. आनी तुमची फॅमिली ना तुमचे कोणूय फ्रेंड आसूं कोण कांयच करपाक कोणाक मेळचें ना ही आमची तुमकां हें कितें गॅरंटी. सो आता PIन कितें सांगला? PIन सांगला बरो रिस्पॉन्स दिलो PIन. सो PIन सांगला आपूण इन्व्हेस्टिगेट करता म्हणून हाजेर. आनी ऑलरेडी हे स्टार्टेड इन्व्हेस्टिगेशन म्हळ्यार ताणें आपल्या तरेन इन्व्हेस्टिगेशन ऑलरेडी स्टार्ट केलें. जेन्ना ताणें वाचलें कालच्यान ताणें इन्व्हेस्टिगेशन स्टार्ट केलें. सो लेट्स सी वी हॅव टू कम टू एन लॉजिकल कन्क्लुजन बाबा हें कितें आसा काय म्हणून. कित्याक असली वस्तू न्ही सगळी आख्खी आमच्या मतदारसंघाची नांवाची घाण जातली. आनी म्हाका कालच्यान पणजेच्यान फोन येता, पेडणेच्यान पसून फोन केलो बाबा कुडचड्यार कितें चल्लां काय म्हणून. सो अशें जावपाक जायना. आनी कुडचड्याचें नांव ऑलरेडी मातशें सकयल वता तें आनी सकयल वचपाक दिवपाक आमी तरी जायना. नागरिकांनी सगळ्यांनी मातशें एक्टीव जावन कितेंय हें टॉपीक आसा हाजेर आवाज काडून इट शूड कम टू एन लॉजिकल कन्क्लुजन. दॅट इज वॉट वी फील.